दाखयलें की नगरपालिकेन नाल्याचो कचरो काडून नाल्यांतलो तो सायटीक दवरलेलो. आनी आतां ही आमची झर तुम्ही पळोवंक शकता, ही झर तोच कचरो व्हांवून हांगा येयला ह्या झरीन. आनी ही आमची झर खूब वर्सांची, पोर्तुगाल टायमाची झर ती. आनी भुरगे न्हातात तितून येवन, पावसान न्हातात आनी पिवपाचें उदीक सुद्दां ना थंय. थंय सायडीक कपडे उमाळटात. तेच नगरपालिकेन कचरो दवरलेलो आसा पळय, तोच कचरो ह्या हितून येता, झरीन येता आनी आमची झर पिड्ड्यार जाता. म्हणून म्हापसा नगर पालिका एमई म्युनिसिपल इंजिनियराक हांवें सांगलेलें, तो कचरो काड आनी व्हर म्हणून. तेंच्यांनी आजून मेरेन हें करूंक ना. 3 फावटी हांव स्पेशली वचून येयलो थंय आनी सांगलें की म्हटलें हें म्हटलें आमची झर पिड्ड्यार जातली म्हणून सर म्हटलें मातशें काड न्हू. ते आजून मेरेन ना. लेबर आहात पळय, ते सुपरवायझर म्हणून दवरलात थंय. कशी कामां जातली? ते गांवभर भोंवतात ते लेबर. लेबर ते सुपरवायझर म्हणून दवरतकूच ती कामां जावचीच ना तुमचे कडेन. म्हणून म्हणटा, कोण बरो सुपरवायझर आहा पळय तो दवरात. आनी म्हापसा नगर पालिकेचो जो चीफ ऑफिसर आहा पळय, एडमिनिस्ट्रेटर जर पळयता न्हू पणजेंतले जाल्यार सर, आमकां परमनंट चीफ ऑफिसर जाय आनी असलो चीफ ऑफिसर नाका म्हणून मागता. तुमकां दाखयतात ना, ही पळयात, ही झर आमची, ही न्हांवपाची झर. थंय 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 तुमी गार्बेज पळोवंक शकता. गार्बेज पळयात. तुम्ही पळयतात जीएनएच. अरे, उस प्लान का क्या हुआ? इस वीकेंड पे चले क्या? गाइस, हिमाचल और केरला? नहीं यार, it's too cold. तो फिर गोवा चले क्या? Okay, let's go for it. Done. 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 Flight tickets तो बुक हो गई है. पर वहाँ घूमेंगे कैसे? रेंट कार बुक करे? ओके. ओके. अरे यार, ये तो बहुत एक्सपेंसिव है. अरे, हाँ, गोवा है यार, बाइक ले लेते हैं. ओके. भैया, हमें रेंट बाइक देखना है, कुछ नया, पावरफुल, स्टाइलिश. कितना दिन के लिए चाहिए? 2 दिन के लिए. तो ये वाला लीजिए, होंडा का डिओ 125. ओह, nice. The all new Honda Dio 125. Bold design, powerful 125cc performance, and smooth rides made for Goa. Rent car नहीं लिया, वो बेस्ट डिसीजन था. बहुत ही कंफर्टेबल राइड थी. और काफी स्टाइलिश भी है. और हैंडलिंग भी स्मूथ है. Also, it was a great fun. Yes. Honda Dio 125. Rent it, ride it, live Goa.